ताची उपत्रे काीव दिव तुझी भुरगी आमकां पवीत केल्याय पुनर्जीवन चल्ल्या क्रिस्ताचे कृपे सस्ती जिवीत आमकां जोडून दिलाय एक कुटुंब सावन बापा आमी जमल्या एका स्थळ्यान तुका गीता गाता एकाच कळसां तुजो करता एकोटाची उकत्रेका मोगळ भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक ह्या देवस्तुतेक मोगासो स्वागत मागता. सद्या काळासो दवा येतार आज आमी संभ्रमतना एकामनाची काळज जी जावन येमेसरचे बलिदान भेटोव्या एकामेका खातीर विशेष करून मागया. हे संदर्भार देवन आपणा केले उपकारां गरगा मिस्तिता मिल्ली पिंटो रुजाय वडो तशेंच कुटुंबांत देवा दिन जाल्ल्या सरसंद्याच्या आत्म्या मिस्तिता तेरेजा रोच नित्या तर वडो तांचेर ते बसोवती विशेष करून मागया. आम्हा समेस्त बसोवत मागया जे कोणा मक्तान बसिला तांचो सुगडास कडून तांचे बसोवती आम्ही सच्च्या बलिदाना वेळार मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्य जेजू ख्रिस्त जी कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोबे असू. मोगाच्यानो आज आम्ही एका कुटुंब स्पिरितान सोम्याच्या जेवणात वांटेली जाऊ हे येवखरिस्ताचे वेदी बोवरी सांगता जमल्या. आईची देवस्तुती आम्ही देवाची खुशी पळोवन बरे विंचून आणि वाईट संडोवन ख्रिस्ताक साक्ष दिव्या म्हणलो संदेश दिता. आम्ही केदीं कस देवसराचे बुलवणेक काल जायनासतना सदांच देवाक विदेश जावन ताचे सांगता जियोंक आणि ताची खुशी करच्यांत जिवीत फळाभरीत करूंक गरज आसची मजत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. मोगळ भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत वाईट सांडूंक कोटेपणाक तिरस्कार करूंक बरें आदारूंक जायची कृपे दिनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेष करून मागे. एकडी बोदोळे दांपी आमी गेल्ल्या पदकाची दूख दर्या. देवाचें उतर निरंतर आमकां बरें विसूंक बरें आदारूंक लो दिता. ह्या उतराक कालची ओंक नांव देखून आमी भक्षणें मागया. मोगळ जेजू तुजें उतर बरें विसूंक बरें जियोंक आमकां आदार दिता. पूण ह्या उतराचो तिरस्कार केल्ल्या खातीर पश्चातापवता हांव भक्षणें मागून म्हणटा हांव दया दाखय सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाख दया दाखय सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाख. बऱ्यापणाक संगाती नातल्या खातीर दैत्यपोटी तुका आमी दूख दिल्लें आसा सोम्या पश्चातापोवन भक्षणें मागोवन म्हणटा हांव दया दाखय सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाख दया दाखय सर्वेस पोरा आमचेर तुजी काकूळ दाख. कोटेपणा संगात देऊन तुका तिरस्कार करन दैत्यपोटी आम्ही दूख दिल्ले आसा सोम्या आमचो राग आमचो मसोर आम्ही सूख केल्ल्या वेळार ती सूख आम्ही ओळखनासतना ती सूख हेरांच्या माथ्यार घालचे प्रयत्न करन हेरांकी दुखयलेले आसा सोम्या पश्चातापो भोसणे मगोन म्हणटा हांव दया दाखय सर्वेस पोरा आमचे तुजी काकूळ दाख दया दाखय सर्वेस पोरा आमचेर तुजी काकूळ दाख. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळ करून आमची पदकां बुकसून आमकां आसनाच्या जिविताक पावू आमें. महिमा देवा
महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वर देवा सर्गिंचाराया सर्पोद्भेदार देवा बापात आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सुम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता सुमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकृत तू बापाच्या उजव्या पसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया एक कडेन बरोवले धांपी आमच्या आमच्या गरजां खातीर हेरद्यां खातीर जी हेरदे घेवन हांव एमिसाचें बलिदान पेटयतां तांच्या खातीर तशेंच सरपिडेस्त भाव भयणी खातीर कश्ट धरल्यां खातीर मागे देव आमच्या भोव मोगाळ बापा बरें तें सगळें तुजें स्थान उपसता तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तुमचो आमच्या मोतेंत घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी हे आम्ही विनती करून मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवळ सलयता ससनाच्या ससना उत्पत्ती पुस्तकांतले वसप सुरेस्पुर देवान दादल्याक उलो केलो आनी विसरले तूं खंय आसाय ताणें जाप दिली तूं बगीन सरतना तुजो आवाज हांवें आयकलो हांव विघ्न आसुल्लो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो देवान ताका सवल केलें तूं विघ्न आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें हांवें आडवरलेल्या रुखाचें पळ तुवें केलें कितें दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी संगतीन करून दिल्ल्या स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें सरस्परा देवान स्त्रिये लागीं विसरलें हें तुवें कित्याक केलें स्त्रियेन जाप दिली सोरपान म्हाका फसयलें आनी हांवें तें केलें तो व्हड सरस्परा देवान सोरपाक म्हळें तुवें अशें केलें देखून सोर जनवरां आनी मनजाती मदें तूं सिरा पडललो जावं तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिजे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिजी संतत तुजी मस्तक चिंतली आनी तूं तिज्या खोटेक कोंस मरतलोय देवाचें उतर हें सर्वेस्परासवे आसा काकूळ संपूर्ण सुडका ताचे ताऊन येता सर्वेस्परासवे
आसा काकूळ संपूर्ण सुडका ताचे तावून येता पाताळा तावून सुम्या हांव तुका बोब मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो तुजे कान शीत दिवन दीत म्हज्या खालते विनंतेच्या ताळ्या सर्वेस परा सर्वे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावून येता तू सोम्या जर कोटे पडले शी सोम्या तुझे मुखार रावत कोण तुझे लगी आसा देखून पातकांचे भोगसाणे आमकां आसा तुझी भया सर्वेस पोरा सवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावून येता म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळेवनूच आसा ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो बरबो सून रावला केदना फांतें जायत अशें म्हणून फाऱ्यागर आशेव नासता त्या वरून चड म्हजो आत्मो म्हज्या दनिया हांव देवनासा सर्वेस परा सवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावून येता ये इज्रायला सोम्याची वाट पळेवन राव कित्याक ताचे लगी आसा काकूळ संपूर्ण सुडका ताचे तावून स्लाबता तोच इज्रायला तिच्या सरकोटेपणांतली सोडयतलो सर्वेस परा सवे आसा काकूळ संपूर्ण सुडका ताचे तावून येता सर्वेस परा सवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावून येता सां पावलून कोरीत घरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसप भावा भयणीनो हांवें सत्मानलें देखून हांव उलयलो अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें देणें आसून आमी सत्मंताव देखून आमी उलयतां आनी जेजूक जिवंत उठयलो तोच देव आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सदरी हुजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणा पळया हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मानून हाडलां अशें देवाचे कृपेच्यो शिवर चड आनी चड मनशाचेर देंवताना देवाच्या महिमेक अर्घां स्तुती ही अदीक अदीक पड चडतली ह्या पसत आमी धैर सांडिना जरी आमचें भायलें सैम इल्लें इल्लें नास जावन येता तरी आमचें भितरलें सैम जिवान भरोन भरोन येता कित्याक आमचे वयर येता ते हळवायेचे आनी तात्कालीक कश्ट दग कसलीच सर नातलेले अनंत सासनीक महिमेक आमकां तयार करतात दोळ्याक दिसता त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मन दवरिना पूण अदृश्य वस्तूंचेर आमकां दिश्टी पडटा तें तात्कालीक पूण दिश्टी पडना तें सदां काळ बाळटा तसलें संवसारी आसा तें आमचें बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यारय देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदिनातलो सासनांचो निवास आमकां सर्गार तयार आसा म्हूण आमी जाणा
देवाचे उतर हे देवाचे उपकार आतास या संसाराच्या अधिपती लुटून बाहेर घालतले आणि मग आदरणी तो उंच भरलेल्या ते ज्ञान सर मनशा मुझे तई हाव ओढतोलो हालेलुया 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 सुपरतमानपूरकर करू म्हणजे ओठाने काळी स्तंप पवित्र कर सर्व स्पोत तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता महिमा तुका सम्या उपरांत जेजू घरा गेलो आणि लोक परत्यानितलो सो माझा लोकी जेवूंक खावूंक पर्यंतांकां साध्य जालें ना ही खबर ताच्या भाऊ बंदपांक मेळ्ळी मेळटस ते ताका धरून व्हरूंक म्हण आयले ताची तकली पिरवल्या ते म्हणताले जेरुजलेमांत रावून आयिल्ले शास्त्री म्हणताले हाच्या माथ्यार बेलजबूल बसला देवस्थानाच्या मुखेस्त मारिफात हो देवसार दावंडयता देखून जेजून तांकां सरसी आपोवन व पारिनी तांचे लागीं म्हणे सैतनान सैतनाक भय धावण सो कसो एक राज्य एकामेकाक झुजपी पंगडांनी वांटे फांटे जाल्यार ते राज्य वळवना तशेंच एक घराणें कच्चटांनी वांटे फांटे जाल्यार तें घराणें उरना तेच परी सैतनाचे पक्षाचे पंगड पंगड जावन एकामेकाक झुजती जाल्यार तें राज्य वळवना ते बेगीन अडवता कोण जाल्यार एक बळवंत मनशाच्या घरांत पयले रिगोवन ताका बांदून गेल्या शिवाय ताची जिंदगी लुटूंक शकना ताका बांदून गेल्या उपरांत मात्र ताचें घर तो लुटूंक शकता सदस्य हांव तुमकां सांगता मनशांनी आदारलेल्या सर पातकांक आनी उसारलेल्या सर निंदा बक्षणें मेळटलें पूण जो कोण पवित्रात्म्याचे विरोध निंदा करता ताका केदेकच बक्षणें मेळचें ना ताका देंवसार लागला म्हणून ताणें म्हळें देखून जेजू अशें उलयलो तितल्यार ताच्या आवय आनी ताच्या भाव येवन पावलीं पयर भायरस रावून ताणें जेजूक आपोवंक धाडलें लोक असो जो माताचे भोंवती बसोन आसलो देखून ताका ताणें सांगलें आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत तुका विचारतात पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणलो म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाऊ कोण हांगा भोंवतणी बसोन आसलेल्यांचे दिस्त गुंडावन ताणें म्हणें हांगा आसात म्हजी आवय म्हजे भाऊ जो कोण देवाची खुशी करता तो म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय देवाचे क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हेच्या पयल्या वचपाचेर आमी कांयली झळक घाली जाल्यार आयच्या संदेशाक आनी आयच्या पयल्या वचपाक कांयलें ताळपडचें आमकां दिसून येता आयच्या पयल्या वचपांत बरें विसूंक आनी वायट सांडूंक देवान उलो दिल्लो देवान आदामक आनी एवेक रचलें देवान संवसार असलो कितले दीस लागले देवाक संवसार असूंक आ कितले दीस सात गिसो आ सो गिसात सो दीस लागले पयल्या दिसा देवान कितें रचलें गोतू ना उजवाड रचलो सव्या दिसा देवान कितें रचलें आ मनशाक रचलो देवान ताचे फुडें सगळें रचलें देवान उजवाड रचलो उदक रचलें न्ही उदकांतल्यो जिवियां रचल्यो रुखझाडां रचलीं प्राणी रचलीं पक्षी रचलीं सर्व जिनसांची
झडां रसलीं पुरो जालें निमाणें देवान मनशाक रचलो कित्याक मनशान उपासी पडना हे मनशाक कितेंच उणें जायना हे ताचें सगळें जिवेत संतोश बरीदास जें म्हणलें इराद्यान सगळें रसोन देवान निमाणें मनशाक रचलो मनशाक देवान खंयच्यान तो रचलो खंयच्यान तो रचलो मनशाक देवान हा हा सूर्य येता माती येता रचलो भुमींतल्या माती येता देवान मनशाक रचलो देखून देव म्हणटा मनशाक तूं जावन आसा दूळ दुळीक तूं पाटी वयतलो ह्या मनशाच्या कुडींत ह्या धर्तेर ह्या भुमीचेर आसलेले सगळे अंश आसा वयगी आसा की ना आसा तांदूळ लोंकोड आसा तांदूळ मीठ आसा तांदूळ साखर आसा तांदूळ सगळे कॅमिकल्स आसात कितें भुमीचेर मेळटा तें सगळें मनशाच्या कुडींत आसा तें गरजेचें तें ना जाल्यार मनशाक जिवंक जायना ही मनशाची कुडी मेली जाल्यार मातयेक पयलें जाल्यार थोड्या वर्सांनी तें माती सारें जाता माती उठून बरसता देखून सिंजीच्या बुधवारा दिसा माथ्यार सिंज घालतना आमकां एक शब्द आयकूंक मेळटा मनशा तूं जावन आसा दूळ दुळीक तूं पाटी वेतलो ही देवान आदावंक ह्या मातयेंतलो दुळींतलो रचलो दुळींतलो रचलेल्या ह्या आदावंक देवान सर्गींचें एक वर म्हणजे सर्गींचें एक देणें दिलें कसलें तें मनीस भुमीसो पूण ह्या मनशा थंय देवासो आ स्वास देवासो स्वास मनशाच्या म्हणजे आदावच्या नाकाच्या फुडांत देवान कर्ण पुंकलें ताचो स्वास दिलो आनी तो उस्वास घेवंक लागलो आनी आजुनी मनशाच्या जिवितांत हो स्वास देवासो स्वास आसा ताका आमी कितें म्हणटा आ कितें म्हणटा देवाच्या स्वासाक आमी कितें म्हणटा अत्मो म्हणटा कितें म्हणटा अत्मो ह्या कुडींतलो तो स्वास मेकळो जालो जाल्यार देवतान आयलो स्वास देवतान आयलो अत्मो कोणा सवें फाटी वेता देवा सवें फाटी वेता देखून देवा सवें आत्म्यान आसा जय कित्याक तो अत्मो देवासो वयगी देवा स्वत्मो देवा सवें आस जी म्हणली आशा देवाची देखून देवान ह्या आदावंक रचलें पूण देवान पांच दिसा विविध उजवाड जावं निगे उदक जावं उदकांतल्यो जिवी जावं सर्व जिन्साची रुगझडां जावं सर्व जिन्साची प्राणी पक्षियां जावं पुरो रचलें देवा कितें दिसलें आ सोबी दिसलें सोबी दिसलें की बरें दिसलें बरें दिसलें देवाक बरें दिसलें न्ही गी देवान मनशाक रचलो कोणाक ताचें नांव कितें आमचो आब कोण तो आदावंक रचलो देवाक कितें दिसलें देवाक कितें दिसलें आदावंक पळोवन देवाक बरें दिसलें ना कित्याक म्हळ्यार आ एक सूर आसुल्लो गे वेरी गूड आदावंक पळोवन देवा बरें दिसोंक ना देखून देव देवाक बेजार जालें कित्याक म्हळ्यार आदाव तशेंच आसुल्लो कळ्ळें गी छाप्पे कोणाडे उलयतलो न्ही गे पिक्चरांत हिरोईन ना जाल्यार पिक्चर रायसता रासना तशेंच एकलोत एक सुरो उलोवंक ना आसूंक ना कळोवंक ना कळ्ळी देखून देवान चिंतलें हांव कितें करतलो आनी एक मनशाक रचतलो आनी एक मनशाक दादल्याक स्त्रीयेक दादल्याक रचलो जाल्यार ते दोगी इल्लेशें उलयतले इल्लेशें आसतले मागीर मान पडटले थंगा समाधान करूंक परतून देवान देवन येवचें पडत देखून देवान चिंतलें आपूण एक स्त्री रचतलो कित्याक म्हळ्यार सर्व जनसांत सर्व प्राणी पक्षी जिवेंत देवान दादलो आनी स्त्री कन्न रचली मनशांती देवान दादलो आनी स्त्री कन्न रचली कित्याक देवाच्या रचनेच्या वावरांत मनशाक सहभागी करच्याक
देवाच्या रचनेच्या वावरांत मनशाक सहा वावराडी करच्याक परत परत देवान मातयेचो मनशाक रसीचे म्हणना. देखून देवान स्त्रियेक रचचे आणि या मुखांत्र संसाराची प्रगती, संसाराची अभिवृद्धी, संसाराचे रचनेचे काम मुंदर वसच्याक देवान तांकां उलो दिलो. देखून येवेक देवान रचले, कळले गी खंय तो रचले देवान येवेक. आतां आ आदांच्या बोरी तावन खंयच्या कुशीच्या दाव्या कुशीच्या बोरीन तावन न्ही रचलें आसूं न्ही. आनी ह्या येवेक पळयल्लेंस आदांव कितें जालें आदांवक पळय उलय नातलो आदांव पयल्ले पयले पोटी ताचें लव सोंग गायता. ताजें लव सोंग ते आदांवचें गोत्ता ना गे लव सोंग कितें म्हणटा तो. हे वेग पळोवंक म्हज्या मासाचें मास, म्हज्या हाडाचें हाड, नरातावन आयिल्ली नारी मुनिदारे मारी. तुमी तूं म्हणटात वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन पळया पयले एक संतोश बुरीत एक गीत आदांव गायता हे वेग पळोवन. आनी ताच्या उपरांत आदांव बारीक कुशेन आसता. आनी देवान कितें जालें आदांवक आनी हे वेग पळोवन ताणें आसचें, ताणें खेळचें, उलोवचें पळोवन संतोश जालो. पळय गी आतां देव कितें करता तांची एक परिक्षा करता. पळया आदांवक येव मेळ्ळें म्हणून देवासो विसर पडलो जायी जाय. देखून आदांव कितें करता देव कितें करता आदांव आनी येवे लागीं म्हणटा तांकां दोगांकी वर्णो भुमी वायकुटान दवरता, तांकां आशिर्वाद दिता आनी म्हणटा वाडा आनी सडा संवसार भरा, वाडा आनी सडा संवसार भरा म्हणून तांकां हानीमुनाक वरच्या खातीर एका बऱ्या भुमी वायकुटांत दवरता. कळ्ळें गी बरें फेसिलिटी आनी म्हूण करूंक थंयसर पुरा रितीची झाडां फ्रुट्सां फुलां फळां सगळीं आसात. कळ्ळें गी तुमकां जाय जाल्लें काय येत. आनी देव एक सांगता खंयच्या रुखाचें फळ जाय का खंयच्या रुखाचें फूल जाय का, पूण ह्या एका रुखाचें फळ तुवें खावंक नजो, ह्या एका रुखाचें फळ तुवें खावंक नजो. स्वस्थ केल्यार तुमी कितें जातल्यात मरतल्यात, स्वस्थ मरतल्यात. ह्या रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो केल्यार तुमी मरतल्यात. स्वस्थ सांगलां दाकतेरान डायबेटीक आसलेल्या मनशाक शुगर कांय नजो, गोडशें कांय नजो, गुलाब जाम कांय नजो, पेडा कांय नजो, माल माल मालपुरी घाल म्हणटा मालपुरी कांय नजो, आनी वो तें पावडर पावडर मेळटा घाले सोन पापडी सोन पापडी कांय नजो. इतलें सांगल्यारय तूं केल्यार कितें जातलो विकी मरतलो. आनी हांव किलो किलो खातां जाल्यार उरतां उरना सोरो पिवन पिवन लिवार पुरो गेलां. कळ्ळें तें कळ्ळें मूस सणून गेल्या मोवाच्या पोळये वरी जालां लिवार. दाखतर म्हणून सोरो आपडूंकूच नजो पिवचें सोडू आपडूंकूच नजो आपडल्या फाटच्या हें गोत्ता सो न्ही. कळ्ळें हें गोत्ता सो न्ही तूं पी एस सी जाल्यार न्ही गे एकलो मनीस आसलो मलगडो मनीस. हांव इस्कॉलाक येता आसतना एका बस स्टँडांत आहलो ते दळा ते सराय तोट्टे मेळटाले सराय तोट्टे गोत्ता न्ही बोल्सांत चार चार पंपान दोन येताले हे पुरा आनी बस स्टँड म्हणना बस म्हणना ओट्टे काडचें सुयें मेळचें आनी प्लास्टीक उडोवचें. हांव एक दीस म्हणे त्या मानेस्ताक त्या म्हाताऱ्याक हांव ल्हान भुरगो हांवें म्हणे तो थोटो विंचलो हांवें तांतू बरें येयलें तांतू इदू जिवाके आनिकारा मद्यापानां जिवाके आनिकारा म्हूण बरें येयल्लें इदू जिवाके आनी हांवें तो थोडो ताका दाखयलो काबाक हाडे हें बरें येयलां तूं हें पियेल्यार मरताय की ताका देव देखून म्हणालो करेक्ट करेक्ट म्हळें देखून तें उडयलां न्ही
थोटो केदाळाय पी नजो प्लास्टीक जीवाके आनी करा भितरले पियेत भितरल्यार बरो नातले बैले मात बरयला बैले उडयला म्हणालो थोडे पोटी आमच्या जिवितांत तशेंत देव कितें सांगता आमकां पाळूंक नाका देव म्हणालो त्या रुखाचें फळ खाय नजो आतां ही भिरांती नासली कोण हा धांव तो भिरांकूळ भिरांती नासलो तो वसूंक तो सनातलो त्या सायडीन त्या रुखाच्या मुळांत तो सनातलो उरले पुरो आयिल्लें खावन बसतालो सोडल्यार आतां हांगासर देवाचो एक दुस्मान आसा कोण तो आ कोण सोरोप न्ही कोण देवसार सैतान म्हणटा देवसार लुसिफेर आनी तो सर्पाच्या रुपार आयलो सर्पाच्या रुपार ते दाडो सोरोप चलतालो खंय कळ्ळें चलतालो खंय कोणा बरी तुजे बरी चलतालो आनी सोरोप आयलो कोणा लागीं आयलो आं ये बे लागीं आयलो हाज्या लागीं तें वसोना आदांव लागीं कितें वसोना तो आं आदांव लागीं गेल्या व्हडलो बडगो काण मारता आसलो सोरपाक देखून तुका बरें कळ्ळें आदांव लागीं गेल्यार जावचें ना काम देखून एवे लागीं येता एवे लागीं गेलो आनी एवे लागीं वसोन एवे कशी आय तूं हांव बरी आसा कशें जाता भुमी आयकून बारी बरें जाता तूं सोबी दिसताय वय गी थँक्यू सळवळ जाली कोणाची सरपाची आनी एवेची पळया आनी एक एक सवाल करताना एवेन साप दिवंक सुरू केलें आनी म्हळें सरपान सैतानान ह्या रुखाचें फळ केलें केलें कशें आहलें बरें आहलें त्या रुखाचें फळ केलें कशें आहलें बरें आहलें त्या रुखाचें फळ केलें केलें कशें आहलें बरें आहलें ह्या रुखाचें खावंक ना कित्याक देवान कांय नजो म्हळां वय गी कित्याक कांय नजो म्हळां तें फळ केल्यार तुमी मरतात खंय मरतात कितें तें फळ केल्यार तुमी मरतात बेश्टें मरना तुमी तें फळ केल्यार मरना तुमी तें फळ केल्यार कोणा बरी जातात देवा बरी जातात तुमकां जाणवाय मेळटा गिन्यान मेळटा भूर मेळटा तुमी देवा बरी जातात म्हळ्यार कोणाक पुसलायलें आं एवेक पुसलायलें पुसलायलें आनी म्हळें तें फळ खा कांय काम करचें म्हण ना कांय करचें म्हण ना भूर बरें जाता खा खा तें सैतानान लुसिफेरान सोरपान काणडिलें फळ एवेक काणडिलें सोरोप कितलो बुदवंत आहा पळय सोरोप म्हळ्यार देवसार कितलो बुदवंत ताणें फळ काडूंक ना ताणें फळ काण दिवंक ना ताणें फळ खावंक ना तो अशें तिका फुसलायता नाडता नाडता की तिणेंच वचून तें फळ काण्ण खावचें बरी करता पळया न्ही गी थोडे पोटी सेल्समॅन घरा आयल्या ते शेंद करतात न्ही गी ते दादल्या मनशा लागीं पक्के येना ते बायल मनशा लागीं वचचें ते दाळा आमी ल्हान आसतना गोत्या तुमकां आं कापडां हाण येताले कंतार कंतार कापडां गोत्या गोत्या तुमकां कंतार आपत्या आपत्या हेटी येताले मंगळाराचे मंगळाराचे वस्तू सुबीत कापडान तुवें 50 रुपया 100 रुपया दिल्यार बरीं बरीं कापडां दिताले आनी ते बरोवन दवरताले एक दीस असो आयलो एकलो सेल्समॅन आयलो घरा कलेक आयलो आं कापडां हाडून आयलो ही बायल मनीस मिसाक वसूंक भायर सरता शुक्रार असो दीस मिसाक वसूंक भायर सरता पूण तूं येता आसतना म्हणाली नाका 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 आमकां वेळ चलो मिसा वसूं कापडां नाकात तो म्हणालो पळोवन शेगाल जावंक आसा पळय पळयल्या पयशे दिवंक ना पळय मात म्हणून तिच्या लगींत पुटली सगळीं दवरली हिणें सारून सारून सगळीं लागली पळोवंक लागली सुबीत कापडां आसात बारी सुबी सुबितात भितर नवरो भितर आहा आळे न्हे हे दोन कापडां काण घ्यायचे कितलीं कापडां तुका हाल येतलीं पावना गी आनी तीं कापडां बरीं येनात ओबाबा बारीक कापडां दिलें हांवें तुवें सेल्समॅना मुखारांचे झगडें सेल्स म्हणटा बुडोडची करू करू म्हणून कोणाक आं सपोर्ट मागीर दोगां मोदें झगडें जालें गो बायलें मोदें उपरांत गोवाक मांडून जालो आनी म्हणलो काल जाली काणें आसून तुका जाय जाल्यार काण घे कालें कर मागो वतना हिणें 4 कापडां काणयलीं एक पिंक आनी एक येल्लो एक ब्लू आनी एक रेड 4 कापडां कित्याक म्हळ्यार आतां गरज जाल्या उपरांत सिजनान फंक्शन आसात नवीं नवीं घालच्याक आनी एक परवां तांबडें कापड परवां रामाच्या आयतारा घालया म्हूण सांगून तें उदकान घालचें न्हय देखून पुरो कापडां एकत्र पटी उदकान घाली आनी ही मिसा गेली
मी सांग खुर्सा वाट जाताना आणि पुरा तिच्या मोतीन कोण कापडांत कुंभगारांनी कोण रबरब धावून आयली बालद्यांतले कापडां काडटाना कितें उलयता हा चारी कापडां सगळ्या लरेकत कोण हे मंगोड गेले उपरांत गोवाक म्हणाली अळे न्हे कापडां काय प्रयोजन ना तुका सांगले न्हे सांगले न्हे तू ऐकताय तुम्ही दुसऱ्यांच्या ऐकतात आमचे ऐकना तू म्हणालो तो वय म्हज्या मोगाच्या बाबडी दोट्यापटी अशेंत करता तुजे भांगार दी हांव पॉलिश करून दिता वय गे तुजे कांगणां दी हांव पॉलिश करून दिता म्हणटात आनी इकले उदक हाड म्हणटात भितर धाडटात आनी काडून दवरतात वय म्हज्या अशें घर जायते पटी जाता देखून ह्या सैतानान अशेंत हे वेगन हाडलें अशेंत पुसलायलें आनी तिणें फळ खाण केलें खावन जाल्या उपरांत सोरोप म्हणटा तुमी लिये ना न्हे समा सैम ताका येवन दी ओती बसला पळय तोडपाक खडपीर बसला पळय ताका येवन दी तो पाप बसून आसलो हे पळोवन गेली आदांव आदांव कळलें फळ फळ गे हांवें केलां न्ही हें फळ खंयचें फळ तें फळ त्या रुखाचें त्या रुखाचें फळ खायन जो म्हणाने यंत फळ हांवें केलें आ तुवें केलें धर तुवें हांव कांय ना भाव येत देवा हांव कांय ना देवान कांय ना जो म्हळां कथाय गे कांय ना आ कांय ना जाल्यार को पावस हांव उलोवंक उत्तलें ना तुजेडे आतां दादलो मनीस कोणाडे राग केल्यार म्हणी तो चार दीस सोसून उरीत बायलेडे राग केल्यार सोसून उरत कशें म्हणी राजी जायचे ताका देखून आतां हांव निकालें गेलें बायले खातीर पळ केलें पळया येवेन खावन गिळून जावन पोटान पोता मुसो देव गोत रावलो आदावन साबून गिळटाना तो आदा सिरकलें आदावन पळय गिळूं गे सोडूं ना देवान न्ही गे थोड्यांच्या गळ्यांत आतांय आसा गे पोडू वय म्हज्या मोगाच्या भावभणीन पळया आतां देवान इसारलें देवान देव देवान आयलो भिमो एकुटांत देवान येताना कितें जालें आदावानी येवू पयलें जे बरी नात आदावानी येव देवा मुखार लिपलीं लिपलीं देवा मुखार कित्याक लिपलीं देवा मुखार लजली तीं कित्याक कित्याक म्हळ्यार तांणी पातक केलें पातक देवा मुखार आमकां लजे घालता पातक देवा मुखार आमकां विणगे करता विणगे देखून पातक केल्ल्या वेळार आमकां लज भोगता म्हज्या मोगाच्या भावभणीनो आनी देवा मुखार तीं लिपलीं देवा मुखार तीं लिपलीं पळया मार्काच्या वांजेलांत आं पाशांव वाचतना पाशांव पाशांव सोमियासो पाशांव वाचतना मार्काच्या वांजेलांत थंयसर जेजूक खैद करताना एक तरणाटो एक तरणाटो एक तरणाटो एक वोल घालून साणाची एक वोल घालून आं जेजूक धरले कुडले ती वोल खाण उडो न्हू नागडो जावता नागडो तो मार्क थंय बरयता मार्क सुवार्थेकार कित्याक बरयता मनशाचें पातक देवा मुखार इतलें नालिसायक पडलें की नालिसायक पडलें की रिजायकी रिजायकी मनीस कांठ्याळसो जालो कांठ्याळसो देखून आनी कोले गोंतले कोले गोंतले देवा मुखार लजेक पडली नकटुलीं भुरगीं आवय बापाय मुखार विणगी आसता तांकां लज दिसता दिसना कित्याक तांचें थंय पातक ना म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो केन्ना मनशा थंय पातक आसा मनशाक लजेर घालता देवा मुखार रावंक सोडिना लज लज भोगता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाक सोम्याक खुर्सार कळयलो विणगो सोम्या लज भोगली हे भोगली हे सोम्याक लज भोगोना ताका विणगो कित्याक म्हळ्यार ताचें थंय पातकच ना पातक ना ताचें थंय एक कुसकट कळंक ना देखून ताका लज भोगोना पातकी मनशांक मात्र लज भोगची म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून हो देवान इसारलें आदावंक तुवें कितें केलें हांवें सांगलें तुवें कित्याक पाळूं नाय आनी तो म्हणालो तुवें म्हाका एक स्त्री दिल्ली पळय हांव म्हजेच सगळें आसतो आसलो पाप उलयनातल्या रेवणी आसलें तुवें एक दिली पळय म्हज्या हातांत तिणें सत्यानास केलें म्हाका तिणें सत्यानास केलें थोड्यांनी काजार जाल्या प्रमाणचें आसा कित्याक काजार जालो गे हें आयिल्लें तें आयिल्लें इतल्या बरो आसलो काजार जायना तो म्हणून आसतो आसलो म्हजें सगळें जिवीत सत्यानास जालें म्हणटा हांव देवान तशेंच म्हणलें देवाक अशेंच म्हणलें आदावन ह्या स्त्रियेन म्हाका तुवें दिल्ल्या स्त्रियेन म्हाका फळ खावंक दिलें हांवें तिचे खातीर केलें हांवें जावंक खावना आदावन येवेचेर गेलें देवान येवेक इसारलें आं येवेक इसारलें कितें केलें तुवें हांवें करूं ना बा तो एकलो आयलो सोरोप देंवसार ताणें म्हाका बरें सांगलें ताणें म्हाका नाडलें आनी हांवें केलें हांवें करूं ना पातक ताणें
पण आमच्या मुखाच्या बाबडीन सुखी घडतात आमचे थंय. आम्ही मनशां सुखी घडता सोडून हें जाता, पूण ती सूख हांव ओळखून घेवंक शकना. हांवें दुसऱ्याच्या माथार घालचें, हांवें करूं ना, ताणें केलें, ताणें करूं ना, ताणें केलें, ताणें करूं ना, ताणें केलें, लास्ट कोणें केलें, देवान केलें, मनशान कांय करूं ना. आमी सरबागित्त ना ना, आमची सूख आमी ओळखून घेवंक जाय. कितें बरें आसा तें धरूंक जाय, वायट आसा सांडूंक जाय. जर तर वायट हांव संपडलो, वायट हांवें केलें, सूख माग, बक्षणें माग, राजी जा, फाटी ये, एक नवें जिवी जिये, नवें जिवी जिये. साऊल म्हणलो आसलो, ताणें पात्र करूं न्हय, उपरांत पावल जालो वय की न्ही, आतां भगवंत पावल म्हणटा हांव. आगोस्तीन आसलो, पातकांत आसलो, पातकांत वय की ताणें सूख ओळखलो, परिवर्तन जालो. भगवंत आगोस्तीन, सांत आगोस्तीन जावं न्हय, जालो म्हज्या मोगाच्या भावभणीनो. देखून आयचे दुसरें वासपी भोव अपुरबायन म्हणटा, भोव अपुरबायन, आमी जर तर आमच्या पातकी सैन बांद मरता आनी नवें जिवीत आपणयता जाल्यार सगळीं स्वानंद आमकां भोगो मेळटलो. आयचे सुवात तें जेजू म्हणटा, पवित्रात्म्या विरोध करता ते पातक कितेंकच बोगसोवचें ना. देखून देवाच्या उतरा विरोध, एवकरिस्ता विरोध आनी देवाच्या उतरा विरोध, देवाच्या समजण विरोध कोण पळय पातक आदरता, देवाच्या पवित्रात्म्या विरोध ताचे पातक बिलकूल बोगसोवचें ना. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ही सतां मोतीन दवरून आयच्या दिसा आमी कितें करया. आयच्या दिसा देव आमकां फरमायता तशें करूंक नजो, तशें करूंक नजो. उपादेसा मुखार सांगता आमी पाळया, आमी पाळया. जर तर आमची सूख जाली सोमी लागचें बक्षणें मागया, एक सुटावें घुमसार जावया, बक्षणें मागया आनी नवें जिवी जिवंक प्रयत्न करया. ती सूख दुसऱ्यांचे तापचें न्ही, तें सूख दुसऱ्यांचेर घालचें न्ही, आनी हो अपराध दुसऱ्यांचेर माणसो न्ही. देखून जेजो म्हणटा तुज्या दोळ्यांतलें आडे पयलें काड, तवळ तुज्या पेल्याच्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसतलें. असलें जिवी जिवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दे म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. उबी रव्या तरी एका देवा त्या सुलम सभा वर तुसारिया सगळी संगता म्हणया. एकच देवाक सत्मानता सर्वदेवदार बाप तो सर्गानी प्रीती मेसो दिसता ना दिसता सर्वस्त सो रस्ता अनेक सम्या जो ख्रिस्ताक सत्मानता देव सकल स्फूर्तो सर्व कळा आदी बाबा तांजल मला देवा तां देवस वडा तां उसवाड करे देवा तां उपसल्लो करो दे तो देवा तांजल मला तगर सुमना बाबा ज्या सही बसो ताजे वरवी सर्वस्त केल्या आम्हा मनशां पासून आनी आमचे सोडोवणे पासून सर्गांत हांव तो देवलो आनी पवित्रात्म्या वरवीं हांव कर्मयाचे उदरी ताणें गूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमच्या पासून पोंच पिल्या ताका ताका कुरसार मारलो ताणें गस्त मरण सोंसले ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सर्गांत सोडलो आनी बाबाच्या उजव्या बसला जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांचे मनशिमी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्रात्म्या सत्मानता ईश्वरांनी जिवतता अर्थ बापानी पुता तो निपसला बापानी पुता बराबर ताकाय समसरखो नमस्कार आनी महिमा पावो प्रभाते वरवीं तो उलयलो एक पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले सभे सत्मानता पातकाच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता आनी मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाक आनी सस्नाच्या जिवितांत विश्वास रावता. आमेन. आमी उसरलेली आस बाबार्थान आमची मागणी आमची गरजो आमची आशा सर्गींच्या बापाच्या त्रिक देवाच्या पांयां तळा समर्पिया. सर्गींच्या बापा पवी सभेच्या वडिलांनी तांच्या तबेन आसल्या बाबार्थी लोकांक सदांच तुजी खुशी करूंक आनी बरी जिणी जिवंक गरजाचो आदार आनी मार्गदर्शन दिवंक तांकां तुज्या जाणवायेन आनी कृपेन भर म्हूण मागता. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी लोकांच्या गरजांक सदांच स्पंदन करूंक आनी सगळ्या राष्ट्रांत समाधानाचे न्यायनितीचे वातावरण आसा करूंक वावरीशें तुजे कृपात दी म्हूण मागता. आमच्या समेस्त क्रशीक भावा भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल, तांच्या वावराचो फळ तांकां दी. तांणी केल्ली क्रशी पावसा विणे वा सडीच पावसा वरवीं या हेर प्रकृती विकोपा वरवीं नाश जायनासे तूं तांकां राख म्हूण मागता. विविध कश्टां आमकां दाखसच्या पिडेन वळवळच्या बेजारायन आसच्या समेस्त भावा भयणीनी तुजेर पातिणी दवन जियेशंकर. तांकां तुजी सकत घटाय आनी बरें भलायकी फावो कर म्हूण मागता. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी संगतीक लब्ध नासतना
तुझ्या मोगान भरून सदांच तुझी खुशी सोदून वाईट ओढण्या आणि बुलवण्यात येऊन पैस अशाक तू तांकां तुझे कृपेन भर म्हण मागता येवकरिस्ताच्या मेजा बवरी जमो जाल्ल्या आमा सर्वांक तुझ्या बेसावांनी भर येवकरिस्ताच्या बळान बऱ्या आणि वाईटा मदलो फरक समजून सदांच बऱ्याचो पोस कन तुझी खुशी पळच्यान आमकां ददोसकाय फावो कर म्हण मागता एक घडी बरं कसकी आमच्या गरजां खातीर मागे जे कोणा मगतान बसला उडास करया त्यांच्या बसोत मागे सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा तुझ्या मुखार उसारलेली आमची मागणी देन आम्ही तुका समर्पण दिता तुझ्या पुताच्या उतराकाल आमचे जिवीत रुपीत करूंक वाईट सणूंक बरें आदारूंक बरेपणाची भुरगीं सावन वाडोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी खालत्या काळजान वट्या मोगान तुका आज भेटूं सो किरकोळ आमचे जीवन तुका भेटूं दिता सेवेच्या स्पिरिता आमकां धर्मूण माता बापा आमकां पाठय देवी तुझे बेसा कुरपे आमकां पाळच्या तुझे बेसा बापा आमकां पाठय देवी तुझे बेसा कुरपे आमकां पाळच्या तुझे बेसा हे बापा हो वावरासो कूत आमच्या मोगासो खालत्या काळजान ओढत्या मोगान तुका आज भेटूं सो घे बापा हो फळ वावरासो कूत आमच्या मोगासो खालत्या काळजान ओढत्या मोगान म्हज्या बाबीनी नमजनी तुमच्या तांतले पवित्र बलिदान सर्पद वेदा देव अप्पा मानतात असले जाव म्हण मागा ती बापा आमच्या भोव मोगाळ देवा तुझी भक्ती करून आम्ही तुका भेटयत त्या बलिदानाचे तुझे दयाळ दिस्त घाल हे भेटवणी तुका मानू आणि त्याचे वरवी आमचे प्रीती मोग वाढव या आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सुवेस पो तुमचे सोबे आसोंग तुमचे सोबे आमची काळजां उबारुया सुवेस पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वशामी करूं फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारानी सस्नाचा देवा सर्व कळेनी सर्व तैं जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवे आम्ही तुका दिन वासूं फावो हो काय दोनी ती स्वानी आमच्या फायद्यासो पातके मनुष्याची दया करून ताणे अहंकारी मोरी येता जल्मो घेतलो कुर्साचे मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावं सासनाचे जिवीत आमकां दिले देखून आतां देवदूतां बराप आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Oh
सर्गानी संसार बोला तुझा वैभावा तू सगी तुकाचे सर्वेश्वराचे नामी येता ताकाचे उन सगी तुकाचे ओ पवित्र कडीम संभ्रम तांबा बहिणीनं हुंडाने वाईन असलने जेजूच्या मासानी रगजन बदलची पवित्रत्म्याची घडी या पवित्रत्म्याच्या घडी सगळ्या आमच्या जिवीत बरें आदारूंक वायट सांडूंक सोमयाची कोडी रक्ताची कृपा मागे बापा करूस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून हे देणे पवित्र कर म्हणा विभागता जाऊं ती आमकां आमच्या सोमये जेजू क्रिस्तची कूडू आनी रगत आपले सुकुशेने कश्ट मरण सोसूंक विचार दी ताणे उंडो घेतलो तुका तेणें वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासून तूं समर्पोवची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी यातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सस्नीक कराराचें रगत पदकाचें बोगसाणे वेळच्याक तुमच्या पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडा साखरात बवड तसो गुट परग तुया सोम्या जेजू तुझे बर आमी समरता तुझे पुन जीवन पर आमी परगता तुझा येण्या सोम्या जेजू बाबा जेजूच्या मरणासोनी पुन जिवंतपणासो मी भक्तीपणी उडास करता आणि जिवीत असं उंडो आणि सोडूनची काल्स तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येऊ का तुझी सेवा करूंक आमकां फुवो केली देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूचे कुडरग सेवतेले आम्हा समेस्ता पवित्रत्म्या वरवी एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतेन मागता हांव सर्वेश्वर आख्या संसारा विस्तरलेली तुझे पवित्र सभेस उडास करी फ्रांसीस आमच्या पप्पा सेबा पिटर पोलो आमच्या गोळी बापा आणि सगळी याजकी वर्गा बरं आबर्तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरं वसुधरू मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी तांकां तुजी स्थगती दंतलेल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखा मळ पळोवंक फावो करी आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आम्ही मागता हांव कार मरे देवाच्या माया संगती तिचो पती भगवंत झुजे भगवंत धर्म दोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एक पोणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुडवंदराची आचना मोतीन दवरण बरें आदारूंक वायट सांडूंक आनी देवाची खरी भुरगीं जावन वाडोवंक देवाचो आदार आनी कृपा मागोन सोमयेन शिकलेले मागणें आमच्या हातोबान सांगाता मागया आमच्या बाबा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे आसलेल्या आमचिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळें पडोवं दी नाका पूण वायटांतले आमकां रिवार सर्वेस्परा सर्वायटन देविज्ञान देवरांतले पिडेशणेंतले आमकां निवार
देखणे जिवितांत समाधान संतोष समगादी सर्गेचे भाग आणि आमच्या सोडून राजेजो ख्रिस्त जेणे पूर्वशानत रेखतेल्या कामकाज तुझ्या उदार का कुळतेने सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाठाय. सुमी जेजू ख्रिस्त तुझ्या धर्म तांबळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुझ्या पवित्र सभेच्या बवर्ताचे दिस्त घाल आणि तुझ्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक पोटान सांभाळ. तुझी येत आणि राजवाड सलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदंकाल तुमचे सोबे असू. माया मग सगुर तू जाऊन एकमेकाक आम्ही शांती देऊया. देवाची शिळगी संसाराचे पाप काढतेने आमची का कूत. देवाची शिळगी संसाराचे पाप काढतेने आमची का कूत. देवाची शिळगी संसाराचे पाप काढतेने आमका शांती दी. आम्ही दिंबी गलिया पडिया ही जाऊन आसा जिवंत देवाची शिडी. आम्हा समेस्तच्या मोगान बरोवन मनीस जावन हे संवसारी आयिल्ली. बऱ्या दारूं वायट सणूंक आमकां आपोवणी दिता ती ह्या शिडीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फवना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडा रगत म्हाका सुस्नाच्या जिवितांत सांबाळू. आमेन. कृपेशी बोलतये तुझ्या कालत्या जिळयेचे मोजा. सुम्या जेजू काल जन्मोजा भक्ते मोग तुझ्या. ओ कृपेशी बोलतये तुझ्या कालत्या जिळयेचे मोजा. निमाण्याचे ना पुणो म्हणून मासान तुझ्या बदलाय. आत्मी काळजाशी सांग तुवे दिलाय तुझ्या उघड्या साके करूच्या. आधी सोम्या आमका दिलाय जेजू काळ जन्मोजा भक्ते मोग तुझ्या. ओ कृपेशी वर्दये तुझ्या कालते जिळयेचे मोजा. प्रार्थुया भोमगळ बापा आमच्या देवा तुवें आमकां वाडलाय तेंचें वाणखाण आमच्या पिडांक वकोत. हाचे वरवीं सर पातकान ते आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे सोलोवंक आमकां घटाय दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमच्यार आपलो आशीर्वाद घालू. वसून या जिवंत ख्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे बोलुका ख्रिस्ता संगी संकोया सोसारा बरी खबर प्रगटया सलोका. प्रीतीन शांतींची येव्या समाजान उतरांक निसास्तिव्या
ख्रिस्त्राया पवणी सर एक पोटा एक कुटुंब सांची येव्या एक कुटुंब सांची येव्या आमच्या कुटुंबात आमची भोवती ख्रिस्ताचे रस परगट्या ख्रिस्ताचे रस परगट्या मोगाचे स्वार्थ बीड जीवन आमचे जीव्या जीवन आमचे जीव्या अनवराने समस्याने सौम्याचे मात कर बोसया सौम्याचे मात कर बोसया ख्रिस्ता संगी संकया संसारा बुरी कबर कर गड़िया सलोका प्रीतिम शांतिम जीव्या उद्रान करणे सास दिव्या ख्रिस्त्राया मोगाळ पुता सोवे अवघर मोरी आशीर्वादी वांका भगिन कुरसचे कुरवेन इवरा मुका आमचे देवा आमच्या निस्पनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.